गोवा अबॉलिशन प्रोप्रायटरशीप एक्ट ग्रांट्स एंड लँड जो अबॉलिशन करपाचो कायदो जो 2014 केल्लो आनी तेजे रूल्स जे 2015 केल्ले त्या कायद्या प्रमाणे त्या कायद्यान सेक्शन 7 जे आसा त्या प्रमाणे अशें म्हटलेलें की ही जी जमीन आसा मयाकारांची जी मया गांवांत आसा ती जमीन सरकार घेतले आनी ती जमीन परत मागीर लोकांक दितले जेन्ना एप्लिकेशन केल्या वयतलें त्या प्रमाणे परत दितले अशें म्हणून सांगलेलें गेल्लें. पूण दुर्दैव आमचें अशें की आतां 10 वर्सांच्या उपरांत एक अमेंडमेंट केल्या वयता सरकारा कडसून आनी त्या अमेंडमेंटा प्रमाणे इट इज टोटली कॉन्ट्राडिक्टरी. जे प्रिंसिपल एक्ट आसा तेका आनी ह्या अमेंडमेंटाक कांयच हें ना कारण ते कॉन्ट्राडिक्शन अमेंडमेंट करूंच शकना आनी ते अशें अमेंडमेंट केल्लें आसा की नवीन नोटिफिकेशन काडलेलें आसा की मयेकारांक 5,000 वयर पर स्क्वेअर मिटर जमीन मेळची ना अशें मेन्शन केल्लें आसा आनी हें खरें म्हणल्यार दुर्दैवी आसा. आनी तेका लागून आयज दसऱ्याच्या दिसा आमी सगळे लोक हांगा जमलेले आसा की तुमच्या मार्फत सरकारा पर्यंत आमचो रिक्वेस्ट पावोचो की हें जें नोटिफिकेशन काडलें आसा तें मयेकारांक मान्य ना आमी तें एक्सेप्ट करचें ना आनी तेच्या विरोधान आमी लडटले. आमी सरकारा कडेन आमची मागणी आसा आमी रिटर्नूच सरकाराक दितले बेगींतल्या बेगीन हें नोटिफिकेशन आसा तें फाटीं घेवचें आनी आमकां जो प्रिंसिपल एक्ट आसा जो पॅरंट एक्ट आसा 2014चो त्या नुसार जें कितें मेन्शन केल्लें आसा ज्यो जमनी ज्या ज्या कडेन कोणा कडेन आसा ज्या ज्या पोजिशनान आसा ऑक्युपंट म्हणून आसा तांकां त्यो परत दिवच्यो जें मेन्शन केल्लें आसा तो पॅरंट एक्ट टेनन्सी एक्ट ताका एड करचो आनी सगळ्यो जमनी आमकां लोकांक दिवच्यो ही आमची मागणी सरकारा कडेन आसा. धन्यवाद. कितकी जागा आसतली सगळी जागा म्हणटा तूं सगळी जागा प्रत्येका कडेन वेगळी वेगळी जागा आसा. थोड्या कडेन 15,000 आसूं शकता स्क्वेअर थोड्या कडेन 25,000 थोड्या कडेन 5,000 आसूं शकता थोड्या कडेन 2,000 आसूं शकता. जमनी प्रत्येका कडेन वेगळे वेगळे आसात कळ्ळें तुका न्ही. पूण कशें आसा की ह्यो ज्यो जमनी आसा त्यो आतां पिळग्यान पिळग्या पासून पोर्चुगीजाच्या पयलीं पासून आसा लोकां कडेन आनी त्यो तेंच्योच जमनी आसा ज्यो चुकून ज्या पद्दतीन पोर्चुगीजांनी त्या वेळार काडून घेतल्यो जेन्ना आमची ती संस्था आसल्यो जावं देवळांच्यो जमनी आसल्यो किंवा लोकां कडेन ज्यो जमनी आसल्यो त्यो बरखास्त केल्यो 1810 उपरांत आनी जबरदस्तीन ज्यो काडून घेतल्यो त्यो त्या वेळाचें सरकार हें पोर्चुगीज सरकारांतलें आनी सरकार तें बदलल्या उपरांत जें नवीन सरकार आयलें तें ऑटोमॅटिकली ज्या पद्दतीन ह्यो परत दिवपाक जाय आसलेलो लोकांक ह्या सरकार येयल्या उपरांत गोवा सरकार 1961 उपरांत तें केलें गेलें ना. तें मयानूच फक्त केलें गेलें ना बाकी कडेन सगळ्यांक जालें तें आनी तेका लागून आमकां हे त्रास भोगचे पडटा आयज. तर त्या वेळार हे सगळो जर विशय सोंपलेलो जाल्यार हे इवॅक्यू म्हणजे निर्वाशीत जो निर्वाशीत म्हणून त्या वेळार सरकारान आमच्या डिक्लेअर केलं आमच्या सरकारान डिक्लेअर केलं गोवा सरकारान आनी हे जे आपल्या कडेन दवरलें कस्टडियन एक्ट केलो 1964 आनी कस्टडियन अपॉयंट केलो आनी तेजे कडेन दवरलें तेका लागून हो सगळो बंद केलो. हो प्रश्न तेन्नाच सोंपयता आसलो पूण हो प्रश्न जर सरकारान केल्लो आसा तो सरकारानूच निभोवपाक जाय. तो टेनन्सी एक्ट 1964 टेनन्सी एक्ट ज्यो ज्यो जमनी तेजी टेनन्सी एक्ट कितें म्हणटा की कसेलतेची जमीन आमी आमचो तोच म्हणणें आसा की कसेलतेची जमीन जर तुमी बाकी कडेन लायता जाल्यार आमकां कित्याक ना आनी तें लावचें आनी आमकां जमनी दिवच्यो मयेकारांक जेणे करून आमचो एम्पावरमेंट मयेकारांचें जावचें. जी परिस्थिती आयज मयेकारांची आसा कारण बऱ्योचश्यो फॅमिलीज अश्यो आहा की हांवें सुरवातीक म्हटलेलें आसा की हेजेर डिपेंड आसा आनी तेंचे कडेन कांय सोर्स ऑफ इनकम ना. तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक जाय तांकां खावपाक जाय जगपाक जाय जाल्यार हेजेरूच डिपेंड आसा. सो तेका लागून हो जो न्याय आसा तो मयेकारांचेर करचो आनी मयेकारांचो हो प्रश्न कायमचो सोडोवचो अशें आमच्या सरकारा कडेन मागणी आसा. ह्या डिमांडा कडेन जर सरकारान दुर्लक्ष केलें जाल्यार तुमची स्टेप कितें आसतली? आमी कायदेशीर वयतले आनी जें करपाक जाय कारण कशें आसा आमचें अशें आसा की एक पिढी आतां सोंपली कितकी वर्सां म्हणून मयेकारांनी कारण कशें आसा मयेकारांनी गोंय स्वतंत्र करपाक लागून सारकें फुडल्या पावंड्यार वचून लढाई लडलेली आसा. सो मयाकार अशें न्हू की भियाता जावं तशाचो विशय ना. आमकां कशें आसा सगळें सुरळीत आनी सरकाराक बरोबर घेवन करपाची अशी आमच्या मयेकारांची इच्छा आसा आनी ताका लागून आमचो प्रयत्न आसा आनी सरकारा कडेन मागणी आसा तो बेगींतल्या बेगीन प्रश्न सोडचो आनी असो गोंधळ निर्माण करचो न्ही जेणे करून लोकांक परत तुमी चाळून घालपाचो गोंधळ करचो न्ही. कारण ही आमी सुरवात पासून म्हणटा मये कृती समितीन जितके आंदोलनां केली त्या बरोबर आमी सगळे आसलेले की जमीन मयेची ही मयाकारांची आनी ती मयाकारांकूच मेळपाक जाय आनी मयाकारांक हें पूर्ण स्वातंत्र्य मेळपाक जाय हें आमचें मागणें आसा. त्या गोंयकारांक त्या मयाकारांक हांगासर मान ना. आतां गोंय स्वतंत्र जावन 62 वर्सां जायत आसा आमी अजुनूय पारतंत्र आसा. कोणी तें सांगचें मयाकारांक जेंचे कडेन जमनी आसा जे आपले काजी आपूण स्वताच्या कश्टांनी स्वताच्या घामा कश्टांनी रोंपे लावन आयज काजी वाडयल्ले आहा तेंच्यांनी तेका जर खतपाणी कितें जाय तेका जर उदक जाय जें काम करपाक जाय लेबर प्रत्येकान आपल्या बोल्सांचे पयशे म्हणून किंवा स्वता घाम गळोवन थंय वाडयल्लें आसा. सांगचें सरकारान कोणी केन्ना खतपाणी दिल्लें आसा किंवा कसली आमकां सबसिडी दिल्ली आसा कितें आमकां मदत केल्ली आसा जाल्यार केन्नाच करूंक ना.
म्हणून आमचो एक मागणी आसा सरकारा कडेन की आमकां जो टेनन्सी एक्ट आसा जे मनोहर पर्रीकरजीन त्या वेळार जे मेन्शन केल्ले प्रिंसिपल एक्टान पॅरंट एक्टान त्या प्रमाणे तो कायदो इम्प्लिमेंट करचो आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक मयाकाराक हांगासर जेचे कडेन जे कितें आसा तांकां त्या प्रमाणे ते दिवचे. आतां कशें आसा की आतां जे नवीन एक्टा प्रमाणे रेव्हेन्यू एक्टा प्रमाणे तुमी काडटा आनी तांकां ओनरशीप दिता. ते काल सगळे हांगासर रावल्ले आसा तांकां 25 रुपयांनी पर स्क्वेअर मिटर तुमी पयशे घेवन तांकां ओनरशीप दिता. आनी आमकां क्लास 2 मयाकारांक जे हांगासर भुमिपुत्र आसात जे हांगासर तेंचे आयुश्य हांगासर तेंचे ओपलेलें आसा तांकां क्लास 2 तांकां ओनरशीप ना. म्हणजे आमी कोण तर आमकां ह्या भुमीचो हक्क ना. आमी ह्या स्वतंत्र देशांतले आमी स्वतंत्र नागरीक न्हू. आमी कित्याक म्हणून वगैरे रावप सरकारा कडेन मागणी कित्याक म्हणून आमी केन्ना स्वतंत्र जातले आमकां आमचो हक्क केन्ना मेळटलो. मयाकारांक हे सरकार किंवा हो देश आपले म्हणून मानना. आमच्या सरकारा कडेन मागणी आसा की हें जें नोटिफिकेशन काडिल्लें आसा 2 मे एकच नोटिफिकेशना बद्दल आमी उलयता. बाकीचे अमेंडमेंट आसा ते ठीक आसा. जे 5,000 प्रत्येक फार्मराक दितले म्हणून केल्ले आसा ते आमकां मान्य ना. आनी आमी आतां जे आमचे आमदार आसा माननीय आमदार प्रेमेंद्र शेट हांकां मेमोरंडम दिवपाचें आसा. त्या दिसांक सीएमाकूय मेमोरंडम दिवपाचें आसा. कलेक्टराकूय मेमोरंडम दिवपाचें आसा. हें नोटिफिकेशन मागे फाटीं घेवचें. आमचो प्रिंसिपल एक्ट जो आहा पॅरंट एक्ट जो आहा 2014चो तो पूर्णपणे इम्प्लिमेंट करचो. टेनन्सी एक्ट लावचो आनी जे सरकारी टेनन्सी एक्ट आनी मुणकार एक्ट जो आसा तो एक्ट लावन आमकां प्रत्येकाक आमचो हक्क दिवचो. आमकां स्वतंत्र भारतांतले स्वतंत्र नागरीक म्हणून आमकां जगोवचे ही आमची मागणी आसा. आमी कोणाच्या विरोधान ना. आमी आमचो हक्क मागता कारण आमी ह्या भारतांतले स्वतंत्र नागरीक आसात म्हणून आमी आमचो हक्क मागता. सगळ्यांक विनंती आसा की सरकाराक विनंती आसा की आमचो हो रिक्वेस्ट आसा तो आमचो आमी सांगतले वचोन तांकां की बाबा नाजाल्यार आमकां फुडलें पावल कितें तें घेवचें पडटलें. ज्या पद्दतीन आमकां कायदेशीर कितें करपाक जाय तें आमकां करचें पडटलें. कारण कशें आसा आमचें आतां ऑलरेडी गोंय स्वतंत्र जावन एक जनरेशन सोंपलेलें आसा. आमकां ह्याच त्रासान ह्याच कश्टांक आमकां फुडलें जनरेशन आमकां घालपाचें ना. गोंय सरकारा कडेन आमी मागता की बाबा आमकां ओनरशीप दियात. आमचो हक्क आमकां मयाकारांक दियात. कारण कशें आसा की आमचे कडेन ह्यो जमनी किंवा मयेची जी जागा आसा ज्यो काजी आसा त्यो पोर्तुगीज हांगासर येवच्या पयलीं पासून आसा. आनी तेच्या नंतर ज्या पद्दतीन पोर्तुगीजांनी आमचे कडसून ह्यो जबरदस्तीन काडून घेतल्यो आनी ते सगळे जे सरकाराकूय खबर आसा. सो आमी सदींच म्हणटा आनी तेजो इतिहास सगळो आसा तेजें डॉक्युमेंटेशन आहा. हे सरकारा पर्यंत आमी पावयल्ले आसा की ह्यो जमनी मयाकार आपल्यो कित्याक म्हणटा आनी आपले म्हणून मागता कित्याक. हो कायम हो सगळो इतिहास हो सरकारा कडेन आसा. आनी इतकें आसून सुद्दां आतां जे नजीकच्या काळान जे पद्दतीन चल्लेले आसा आनी जे पद्दतीन मयाकारांची फकाणां करप चल्लेलें आसा तें निंदनीय आसा. तुमकां खबर आसतलें की आतांच 2014 कायदो जालो 2015 तेजे रुल्स जाले आनी तेच्या उपरांत मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आसा तेन्ना आमकां सांगलेलें की ही जी जमीन आसा ती ह्या कायद्यान न्हय आपले कडेन घेतले आमी सरकारा कडेन घेतले आनी ज्या ज्या लोकांकडे ही जमीन आसा त्या लोकांक ही परत दिली वयतली अशें आमकां क्लियरली सांगलेलें आनी तें कायद्यान बरयल्लें बीन आसा. पूण तेच्या उपरांत एक अमेंडमेंट केले गेले कारण थोडेशे जे सोपस्कर करपाक जाय आसलेले जे अमेंडमेंट करपाक जाय आसलेले ते गरज आसलेले ते कायद्यान करपाचे आनी आमी कायम ते अमेंडमेंट करचे म्हणून सरकारा कडेन मागत आसताले. इन बिटवीन आमकां खबर आसा की जे आमचे माननीय मुख्यमंत्री त्या वेळाचे पर्रीकरजी हे निर्वातले कारण तांकां हे कायदो कसो फुडें व्हरपाचो हें पूर्ण खबर आसलेलें. आनी तेच्या उपरांत जो कायदो जे पद्दतीन व्हरपाक जाय आसलो फुडें तें जालें ना. 2021 एक अमेंडमेंट केलें गेलें आनी थंयसर जी जमीन जे लोकांची परत दिवपाक जाय जे टेनंट म्हणटा आमकां टेनन्सी एक्ट 1964 पास जाला. आमी कायम म्हणटा की तो कायदो आमकां लाया त्या कायद्यान्वये आमकां ही जमीन आमची आमकां दियात हें आमी पयलीं पासून मागता. 2021 परत अमेंडमेंट केलें गेलें आनी त्या प्रमाणे आमकां फक्त कोणा कडेन जर 25,000 आसा ताका फक्त 10,000 दिवची. कोणा कडेन जर 50,000 आसा जाल्यार ताका 10,000 दिवची अशें अमेंडमेंट केलें गेलें. आनी आतां मेन जे ऑफिशियल गॅझेट येयल्लें आसा 2 मे त्या प्रमाणे परत एका सेक्शनान अमेंडमेंट केलें गेलें आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जो मयाकारा कडेन जी जमीन आसा ती फक्त 5,000 एकट्याक दिवची अशें नमूद केलें गेलें. सांगपाचो हेतू असो आसा की आमच्या मय हें शेतकी प्रधान गांव. हांगासर बरीचशी कुटुंबां अशी आसात ती फक्त शेतीचेर अवलंबून आसा. जे काजी तांकां 3 म्हयन्याच्यो काजी आसता तेजेर पूर्ण वर्सभर ते जगतात. आनी जर अशी परिस्थिती निर्माण केली
की जर 5,000 काढून तांकां दिले तेंच्यांनी जगप कशें, तेंच्या फुडें एम्पावरमेंट कशें जातलें, तेंची भुरगीं शिकतलीं कशीं, तेंच्यांनी फुडें करप कितें, तेंच्या फुडें आयुश्य कितें, हो प्रश्न मायाकारांक पडलेलो आसा. आनी ताका लागून आमी सगळे मायाकार एकठांय जाल्ले आसात. ज्या कोणा कडेन शेती आसा किंवा काजी आसा किंवा बागायती आसा किंवा कासां आसा ते सगळे लोक एकठांय जाल्ले आसात. आनी आमच्या सरकारा कडेन एकूच मागणी आसा की आमकां हे जे 5,000 तुमी हाडून दवरलेले आसा ते आमकां मान्य ना. जे नोटिफिकेशन काडलेलें आहा ते आमकां मान्य ना. आमकां जो प्रिंसिपल एक्ट आसा 2014चो, ज्या प्रिंसिपल एक्टाचो जो पॅरंट एक्ट आसा त्या पॅरंट एक्टा प्रमाणे जे मेन्शन केल्लें आसा पॅरंट एक्टान की सरकार ही घेतलेली आनी सरकार ही परत त्या प्रमाणे जेंचे कडेन पोजेशन आसात, जे कोण तेंचे कडेन ते ऑक्युपंट आसात तांकां ते परत दितले हें जें सांगलेलें आसा आमकां त्या प्रमाणे तो एक्ट फुडें व्हेल्लो जाय. आनी हें आमचें मागणें सरकारा कडेन आसा.